देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक. तूं जेवण करता आसतना तुज्या शेजाऱ्यांक, तुज्या भाव भयण्यांक, ग्रेस्तांक आनी तुज्या मट्टाच्यांक तूं आपयनाका कित्याक तेय तुका आपयतले आनी तुजें रीण फारीक करतले. पूण तूं जेवण करताय जाल्यार थोंट्यांक, कुड्ड्यांक, पांगळ्यांक हांकां तूं जेवणाक आपय आनी ते तुका कितेंच दिवंक शकनात. तुजें ऋण फारीक करूंक शकनात. पूण नितीवंतांच्या जिवनपणा वेळी तुका तुवें दिल्लें तुका फाटीं मेळटलें. ही उतरां जेजू क्रिस्ताची जावन आसात. आनी हें सकयल करूंक एक नितीवन मनशाक मात्र साध्य. पातकी मनशाक हें साध्यच ना. कित्याक हर एक मनीस पातकी. आमी सर्वांनी ही महिमा होगडायल्ल्या वरवींच आमी आपयत आसतना आमी शेजाऱ्यांक, तांकां, हांकां कोण आमच्या त्या एका स्टेटसाक आसा तांकां मात्र आमी आपयता आनी थोडे फावटी वचून आश्रमांत जेवण दिवंकी पुरो. पूण हांगासर जेजू क्रिस्त आमकां सांगता की नितीवंत कोणीय ना. जेजू क्रिस्त मात्र नितीवंत जावन आसा आनी ताणें आमकां ताच्या जेवणाक आपयलां. कित्याक आमी कुड्डे, आमी पांगळे, आमी थोंटे, आमी भिकारी. कित्याक म्हळ्यार आमी सर्वांनी ती देवाची महिमा होगडायल्या. आनी जेजू मात्र नितीवंत देव जावन आसा आनी ताच्या ग्रेस्तकायेक आमकां थंयसर सोलोवंक जायना. ताच्या जेवणाक भागीदार जावंक आमच्यान साध्यच ना. पूण जेजू क्रिस्तान ताची महिमा, त्या सर्गीची महिमा सांडून तो मनीस जावन ह्या संवसारी आयलो आनी म्हजे आनी तुजे खातीर एक नितीवंतपणाचें जिवीत तो जियेलो. कित्याक ताच्या जेवणांत आमी वांटेली जावच्याक आनी हें ऋण आमकां फारीक करूंक जायना भाव भयणीनो. आमचें जिवीतच दिल्यार, आमचें जीवन जेजू खातीरच समर्पण दिवन आमी रक्त साक्षी जाल्यार, आमचें रगत वारयल्यार खंडीत जावन हें ऋण फारीक करूंक आमच्यान जायना. कित्याक जेजू क्रिस्तान नितीवंत जावन जियोवन आम्हा सर्वांक नितीवंतपण लाबोवन दिलां. देवा मुखार रावचें भाग आमकां दिलां. सर्गीच्या जेवणांत भाग घेवचें भाग आमकां फावो केलां भाव भयणीनो. तर आमी नितीवंत जाल्यार आमच्या खंयच्याय कामा वरवीं न्हय, बगर जेजू क्रिस्ताच्या खालतेपणा वरवीं, ताच्या त्या बलिदाना वरवीं आमी आज नितीवंत जाल्यार हें ऋण कोणाक फारीक करूंक जायत. ही कृपा कोणाक फारीक करूंक जायत. कोणायच्यानी साध्य ना. देखून जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वांक आपयता ताच्या जेवणाक आनी त्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी बागी जावन आसा भाव भयणीनो. आज आमी आमच्या कुडींत न्हय थोंटे, बगर आत्मीक जिणेंत आमी थोंटे, कुर्डे आनी थंयसर जीव होगडायलेले. पूण आमकां जीव दिवंक जेजू क्रिस्त आयलो. ताच्या मांसा रक्तान आमकां ताणें पोशण दिलां. ताच्या उतरा वरवीं, ताच्या शुभ वार्ते वरवीं आमी भावार्थ दवरचे बरी ताणें केलां आनी आमकां सस्नीक जिवीत ताणें सोडून दिलां आनी ताचो पवित्र आत्मो भावार्थ्यांक खात्री जावन आसा आनी हें सकट देवाचें काम जावन आसा आनी असल्या जेवणाक आम्हा सर्वांक आपयलां. आज देव मनशा सैमान कोणाकी पळयना, बगर देव देवाच्या दिश्टीन पळयत आसतना हर एकल्यांनी देवाची महिमा होगडायल्या. आम्हा सर्वांकी जेजू क्रिस्ताची गरज आसा आनी जेजू क्रिस्त मात्र त्या नांवा शिवाय दुसऱ्या खंयच्याय नांवांत हांव आमकां सोडवण ना. आमेन.